हॅलो फ्रेंड्स, आज आम्ही गोंयचे सगळ्यांचे फेवरेट कुल्ल्यांचे शेकशेक करपाक दाखयताय. सो आमगोडे इस्कुला थोड्या आसतो शिकले आसतली सांगटून कुल्ली धरली. सो तेजी आज आम्ही रेसिपी करपाक दाखयताय. सो ओपनिंग करपा आनी तें सगळें येतो ही बोल्लोली बोल्लो कुल्ली म्हणटा एका येतय. ह्या मोसण बाजारांत गेल्ले अशें कोण आसल्या फिमेल आनी आनी एक दाखयता. आनी प्लेन एक भाशे हें आसल्यार मेल. ब्लॅक वन आसा पोटाकडच्यान फिमेल आनी तो मेल. ओके, आनी आमगे गोंय साहेबाचो क्रॉस येतो हे ब्लॅक कुल्ल्यांचेरूय आसत तो मोस्टली डिसपोटा. ओके, आतां तेंगेले सगळे मसालो काडपाचो लायक शागुती मसालो फ्राय करपाचो एक बारार मिक्सरा मारपाचो आनी होंडा मान कुल्ल्यो सगळे एक बाराक रेडी करपाच्यो. आम थोड्योश्यो कुल्ल्यो कायलींक आयिल्ल्यो तेंगे वयली करची फ्राय करून जाले म्हणजे मिक्सरान घालपाचें आनी मागीर रेडी.